बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भावनी भयणीनो, आयज परब आमी समोरमताव पवित्र सभा भोव पवित्र त्रित्वेची परब समोरमता. आयच्या दिसाक मोगाळ भावनी भयणीनो, ह्या देवाचो आमी खास उगडास कोत्ता. ते एक जण एक देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो. बाप म्हणल्यार आमी म्हणटा रोचणार, गॉड द फादर इज द क्रिएटर. पूत म्हणल्यार सोडवणार, जीजस क्राइस्ट द सन द रिडीमर. आनी पवित्र आत्मा म्हणल्यार पवित्र करणार, or the sanctifier, the Holy Spirit, the sanctifier. भाग्योन पावलो आमकां सांगता पयले कोरिंथकाराच्या चिटींत 3रो विसोर 16वी वडी, तुमचे भितर देव ठिकाण करून आसा, पवित्र आत्मो ठिकाण करून आसा. तुमची कूड जावन आसा देवाचें मंदीर. आनी आयच्या दिसाक पवित्र सभा आमकां आपोवण दिता. आमी जाणा जावंक भोव पवित्र त्रित्वे आमचे भितर ठिकाण करून आसा म्हणून. भाग्यवन पेद्रो आमकां सांगतलो आपले पयले चिटींत 1 विस्वर 16वी वडी, देव म्हणटा हांव पवित्र, त्या पासत तुमी पवित्र जावंक जाय. भोव पवित्र त्रित्वेची परब, होली गॉड, हाव गॉड इज होली. पूण जायते पावटी मोगाळ भावनी भयणीनो, ह्या संवसारांत दिसपटेचे जिवीत आमी जियेतना आमी पातोक आदारता, मेडी कोत्ता आमची कूड. आनी हे पवित्र रितींत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी स्वर्ग पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच आंकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकुतकोर, सोमिया काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, सुमिया काकुतकोर. सोमिया काकुतकोर. मोहिमा देवाक उंचसोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सोर्गींच्या राया, सोर पदवीदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करतां, आमी तुका दिन वाजतां. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां. सुमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सुमिया देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या अखंडीत जिवितांत आमी भाग घेवच्याक तुवें तुज्या सासणीक सोबदाक आनी पवित्र करणाऱ्या आत्म्याक संवसारांत धाडून तुजो विचित्र गुट मनशांक उगडापो केलोय. खरो भावार्थ तुवें आमकां उच्चारूंक दिलाय. देखून सासणीक त्रित्वेचो प्रताप आमी गायतां आनी तेचे शक्तीच्या परजोळीत कोरण्यांनी तिचे एकपण ओळखून तुमकां तेगाय जाणांक त्रिएक देवाक खालतेपणी आमी परिणिपाट कोत्ता. सगल्या काळजान तुमची मोहिमा वाखाणटा आनी ही आमची बुजवण तुमकां मांडो म्हूण मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नावी तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन.
सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परान फॉर्मायलोले त्या पोरमोणे आपल्या हातांनी 2 फातरी घेवन मोइजेस भोव सकाळीं दोंगरात चडलो. सर्वेस्पोर एका कुपाच्या रुपान देंवलो आनी मोइजेसाशीन येवन उबो रावलो. मोइजेसान सर्वेस्पोराचें नांव वाखाणलें. सर्वेस्पोर ताच्या फुड्यान गेलो आनी उदगाल्लो. सर्वेस्पोर दोयाल मोवाल काळजाचो आनी सोंसणीकायेचो देव, बोल्यापणाचो सागोर आनी भोव विस्वाशी. आनी मोइजेसान वेगीच साश्टांगी पडून ताका नमस्कार केलो आनी म्हणलें, सर्वेस्पोरा, आतां हांव तुका मानवलां जाल्यार तूं आमच्या सांगाता राव म्हूण हांव मागतां. पोरजा खरेंच गोरविश्ट, पूण आमची खोटेपणां आनी आमची पातकां बोगोस आनी तुजें दायज कशें आमकां घे. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचे लागीं देव लोयला, आमचो जबाब आयकूंक रावला. सोडपण जाणून तुमी उठा, सर्वेस्पराक व्हडल्यान सांगा. देवा आमच्या तूं कितलो बरो, तुझे उतर कुरपे सोरो. तुझे कुशे काळीज वळटा, तुझ्या कायद्याक ध्यान मन लायता. आमची लागीं देव उलोयला, आमचो जबाब आयकूंक रावला. सोडपण जाणून तुमी उठा, सर्वेस्पराक व्हडल्यान सांगा. भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले दुसरे चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, कुशाल बरीत जायात, संपूर्ण जायत वचात, एकामेकाक उर्बा दियात, एका मोनाची जायात, शांतीन जियेयात आनी प्रितीचो आनी शांतीचो देव तुमचे सवे आसतलो. पोवीत उमो दिवन एकामेकाक नोमान करात. सगळीं भावार्थी तुमकां नोमान करतात. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुम्हा सोमेस्ता सवे आसूं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पराक जोही जोही, सर्वेस्पराक जोही जोही, सर्वेस्पराक जोही जोही, सर्वेस्पराक जोही जोही. आखी पवित्र सभा एकूच चलता उजवाड, सगळ्याक तशी पडटा, तिचो एकवट राखता. सर्वेस्पराक जोही जोही, सर्वेस्पराक जोही जोही, सर्वेस्पराक जोही जोही, सर्वेस्पराक जोही जोही. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून निकोदेमाक म्हणलें, देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो.
इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो खरेंच. संवसाराचेर कास्तीचें फॉर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जो कोण ताचेर विस्वास ठेवता ताका कास्तीचें फॉर्मोण ना, पूण जो कोण ताचेर विस्वास ठेविना ताचेर कास्तीचें फॉर्मोण पडलोलें आसा. कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवार भावार्थ दवरूंक ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावनी भयणीनो, आयज पवित्र सभा परब संभ्रमता भोव पवित्र त्रित्वेची, द मोस्ट होली ट्रिनिटी. हाचेर जेन्ना हांव नियाळ कोत्तालो म्हाका उगडास आयलो आमचे सेमिनरींत जेन्ना आमच्या प्रोफेसरान हो सब्जेक्ट घेतला तेन्ना सुरवातेक ताणें आमकां एक धाकटुली एक काणी सांगली, अ स्मॉल स्टोरी. तो म्हणूंक लागलो, एके इगोर्जींत तरणाटी तिरावणेचे संस्कार घेवंक आयिल्ली तेन्ना हो बिस्मान एक प्रश्न केल्लो एका तरणाट्याक, वॉट इज द होली ट्रिनिटी? आनी हे भुरग्यान सांगलें, ते एक जण एक देव. बिस्मान पोत्तून विचारलें, अरे बाबा तुवें कितें म्हणलां तें हांव समजूंक ना, मातशें फोर्सान मोड म्हूण. आनी तेन्ना हो भुरग्यान म्हणलें ताका, बिशप, माय लॉर्ड, it is not necessary that you understand it. It is a mystery and no one understands it. हो एक गूट कोणाच्यान समजूंक जायना. पूण मोगाळ भावनी भयणीनो, खरें म्हणल्यार आमच्यान समजूंक जाता. वी कॅन अंडरस्टँड वॉट इज द होली ट्रिनिटी. वी नो वॉट इज वी शूड ट्राय टू नो वॉट इज द होली ट्रिनिटी. म्हाका वगड आसा, एक पॅरिशीन जेन्ना हांव पातकूर आसलो तेन्ना घरांनी हावस विजीट करतालो, हांव धाकटुल्या भुरग्यांक प्रश्न करतालो, कितले देव आहाय? एक देव म्हणटात ते. कितले जण? ते एक जण. हांवें म्हणल्यार मेजू 1 2 3 कितले जातात? 3. 3 कितको एक जाले? दे गेट कन्फ्युज्ड. ते एक जण कशे एक जातात? नॉट पॉसिबल. सो हाऊ डू वी अंडरस्टँड इट? मोगाळ भावनी भयणीनो, तेन्ना भुरग्यांक सांगतालो. मागीर विचारता, तुमच्या फॅमिलींत कितली जाणां आहा? माय आहा, पाय आहा, आनी तूं भाव आहा, भयण आहा. हाऊ मेनी ऑफ यू? 5 ऑफ यू. हांव म्हणल्यार 5 जण आसात तुमी. 5 जण. म्हज्यान म्हणूं जाता तुमी एक म्हणून? दे यूज्ड टू गेट कन्फ्युज. नो म्हणटा, वी आर 5 ऑफ अस. म्हणल्यार नो, यू आर 1. कशे भाशेन? यू आर 1 फॅमिली. 1 फॅमिली, 1 गॉड. ते एक जण, एक देव. तुमी 5 जण आसात, एक फामील. आमी सगलो आमी मोडिना, एक जण ओ एकलो ओ दुसरो ओ ती एक फामील, 2 फामील. नो नो नो, वी 1 फॅमिली, 1 फॅमिली. तेच भाशेन मुनीस आख्खे संवसारांत, वी डोंट से one person or 1 man, 2 man, 3 man. वी से ह्युमॅनिटी or ह्युमन बिईंग. मुनीस म्हणटाव आमी. आ सिंपल नॉलेज. जायते फावटी मोगाळ भावनी भयणीनो, आमकां जर तर आमच्या दुसऱ्या धर्माचो लोक भाव भयणां आमकां येवन विचारीत, कशे भाशेन ते एक जण एक जावंक जाता, वी शूड नो टू आन्सर देम. जायते फावटी आमचें म्हणूंक जायना की ओके, नो, इट इज अ गूड एक मिस्ट्री, आय कॅनॉट टेल यू. नो, वी हॅव टू एक्सप्लेन. वी हॅव टू एक्सप्लेन विथ आवर लिमिटेड अंडरस्टँडिंग. खुंयसरूच पवित्र पुस्तकांत बरोवंक ना पवित्र त्रित्वी आसा म्हणून. नोवेर इन द बायबल इट इज रिटन अबाउट द होली ट्रिनिटी. पूण आमकां एग्जाम्पल्स मेळटात. बो करून 3 कडेन. पयले सुवातेर जेन्ना आंज गाब्रियल आंकवार मारयेक मेळोवंक आयिल्लो तेन्ना देवान आंज गाब्रियलाक धाडलेलो. द फादर इज देयर. बाप आहा थंयसर. आनी तो आंज गाब्रियल येवन सायबीन मांक सांगता, तुका एक पूत जल्मतलो म्हणून. देवाचो पूत, द सेकंड पर्सन.
आणि तिसरो ते ताका सांगतात देवाची शक्ती पवित्र आत्म्याची सावळी तुजेर देवान येतली म्हणून. And here we know that there are 3 persons. दुसरे म्हणल्यार आमकां दिश्टी पडटा जेजूच्या बावतिस्माच्या वेळार जेजू पूत, देवाचो पूत बावतीम घेता. देवाचो आवाज, बापाचो आवाज आमकां आयकूंक येता, हो म्हजो अपुरबायेचो पूत. आनी तिसरें म्हणल्यार पवित्र आत्मो एक पारव्याच्या रुपान देवान येता पुताचेर. And we see the perfect Trinity over there. The third time when we see in the Gospels, म्हणल्यार जेजू जेन्ना स्वर्ग प्रवेश करचे आदी आपल्या शिसांक सांगता तो, वचात आनी सगळे संवसाराक वचात, देवाचें नांव परगटात आनी बावतीम दियात. कशे भाशेन? बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी बावतीम दियात. In the name of the Holy Trinity, baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Yes. मोगल भावनी भयणीनो, पवित्र त्रित्व म्हणल्यार कितें? What is the Holy Trinity? It is simply a relationship. एक संबंध, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो मोगाचो संबंध. There is no division among them. They are united. आणि हे पवित्र त्रित्वेक पळोवन आमी आमचे जिवीत ह्या संवसारांत जिवंक जाय. हाचे पयले वाचप आमकां सांगता देवाचे गुण आमकां दिश्टी पडटा. अ गॉड, एक मोगाळ देव, बोक्षिता तसलो देव, काकुत्सार देव, अ लविंग गॉड, अंडरस्टँडिंग गॉड, समजिकायेचो देव, अ मर्सिफुल गॉड, अ फॉरगिविंग गॉड आमकां दिश्टी पडटा. आनी मोइसेस शाश्तांगी पडटा जमनीचेर आनी देवाक सांगता सर्वेस्परा म्हज्या सांगाताक म्हणिना तो, आमच्या सांगाताक चल म्हणटा. वॉक विथ अस लॉर्ड, वॉक विथ अस. कितलीं जाण आमी मागता देवा लागीं आमच्या सांगाताक चल म्हणून. सकाळ फुडें आमी उठ्ठा, कितले जाण आमी म्हणटा बापा आयज हो दीस हांव तुज्या हातान घालता. बी विथ मी लॉर्ड, हेल्प मी टू लिव्ह माय लायफ. कितलीं जाण आमी म्हणटा हें. मोगल भावनी भयणीनो, मोइसेसान कितें केलां? एक धाकटुलो भुरगो कितें कोत्ता? जेन्ना आपल्या आवय बापायचे हात धरता, when he walks, he catches the hand of his father and his mother, that is the safest place for him. आणि जेन्ना आमी देवाक सांगता आमच्या सांगाताक चल म्हणून, we are at the safest place. स्तोत्र Psalm 91 verses 1 to 4 आमकां सांगता, 1 to 4 आमकां सांगता, जो मनीस भोव वर्त्या देवाक शेरोना येता आनी सर्व पदवीदाराचे सावळेक बिराड घेता, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, म्हजो खिळो, म्हजो देव, तुजेर विस्वास दवरता. तुका वायट करूंक सोदतल्या शिकाऱ्याच्या फासांतलो तोच तुका निवारतलो. आपले पाखच्यांनी तो तुका लिपयतलो, ताच्या पाखां खाल तुका आसरो मेळटलो. वय मोगल भावनी भयणीनो, जेन्ना आमी सांगता देवाक आमच्या सांगाताक चल म्हूण, तेन्ना मोगल भावनी भयणीनो अशेंच घडटा. आवर गॉड टेक्स केअर ऑफ अस. आमकां कसलेंच भिरांत आसचें ना. वी डू नॉट हॅव टू फियर अबाउट एनीथींग. शुभ वर्तमानांत आमी आयकिलां भाग्यवंत जुआंव आमकां सांगता देवान आपल्या एकल्याच पुताक संवसाराक दिलो. द वर्ड दिलो is very, very important. Given. God gave his son to the world. His only begotten son. दिलो म्हणल्यार कितें? देवान देवाचो पूत मनशाच्या सोयीबान आयलो ह्या संवसारान. He got incarnated into this world. He became man. तुझे आनी म्हजे भाशेन आमचो पूत दुसरो जाण संवसारांत आयलो. आनी कितें? तुंच काबार जायना. तुज्या आनी म्हज्या पासत आमचो देव
देवान व जेजून कोश्ट सोंसले. ताका खुर्सार मारलो, तो मेलो. He suffered and he died for us. Given includes even suffering and death. आणि एक कोडेन पवित्र पुस्तकान बरयला, ताच्या गायां वरवीं तुका पिकवणी मेवला म्हणून. By his wounds you have been healed. By his death आमकां एक नवें जिवीत मेवला. That is called giving. आणि आमचो रिस्पॉन्स कितें देवाक? What is my response to God? थंयसरूच बरयलेलें आसा. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, कितें म्हणटा तो, जो कोण जेजूचेर विस्वास ठेवता ताका कास्तीचें फर्मोण ना. Our response is simply to believe in Jesus. आमचो रिस्पॉन्स कितें? ताचेर विस्वास ठेवूंक. विस्वास ठेवप म्हणल्यार कितें? विस्वास ठेवप म्हणल्यार कितें? On whom do you believe? You will believe or you will trust only the person whom you know very well. तू जाणा कोण तो मनीस. Without knowing the person, you will not trust that person. जो तो मनीस तो तुका सांगता करूंक, तू तेंच काम करतलोय. तेका म्हणटात विश्वास. I trust the person who tells me something. हांव ताचेर विश्वास दवरतां. I believe that person who tells me something and I follow. मोगाल भोवनी भयणीनो, जेजू आमकां 2 आज्ञा सांगल्यात. मार्काच्या शुभ वर्तमानांत 12वा विसोर 29, 30 आनी 31 विवोडी 29, 30 and 31. Chapter 12, Mark chapter 12. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या जिवाच्या बळान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळे तुजे शक्तीन देवाचो मोग करचो. आनी जसो तूं तुजो मोग कोत्ताय तेच भाशेन तुवें एकामेकाचो मोग करूंक जाय. 2 commandments of Jesus. जोर तर आमी हे 2 आज्ञा जेजूची आमी पाळटाव, खरेपणी आमी आमच्यान म्हणूंक जाता, हांव ताचेर विश्वास दवरतां. आनी जेन्ना हांव हें पाळटां, कास्तीचें फर्मोण आमचेर येवचें ना. आयज आख्खे संवसाराक पळोवया, कितलो लोक मरता. There is no masses in the church still. People are dying. Why? Something has happened somewhere. कितें तर मनशा कुळान कितें तर केलां देवाचेर आड. जायते आमी पातोक आदारतां, कुमसार जायनासतना कुमन्यो घेतां, मिसान भाग घेतां. ही कूड म्हजी पवित्र जावंक जाय. हांव पवित्र, देव म्हणटा हांव पवित्र, तुमी पवित्र जायात. पूण जर तर हांव पवित्रपणाचें जिवीत जियेना आनी तेच मेळे कुडीन हांव हे पवित्र देवाक घेता, कास पडचें ना आमचेर. पडटली. मोगाल भोवनी भयणीनो, वी नीड टू लिव्ह इन द प्रेझन्स ऑफ गॉड. जेन्ना आमी देवाच्या मुखार आमी जियेता, ताचे शरण आमी येता, आमचेर देवाचो आशिर्वाद पडटलो, पवित्र त्रित्वेचे आशिर्वाद पडटलो, जो आमकां भाग्यवन पावलो आमकां सांगता आयचे 2 वाचपांत. मोगाल भोवनी भयणीनो, बरें जिवीत जिवंक आमी वावरुया. पवित्र जिवीत आमी जिवंक वावरुया. स्तोत्र 16वा विसोर 11वी वडी आमकां सांगता, इन युअर प्रेझन्स देर इज फुलनेस ऑफ जॉय लॉर्ड. तुज्या मुखार म्हाका मेळटा आनंदाची भरती. वय, जेन्ना देव आमच्या सांगाताक आसा, आमी आनंदान भर, वी बिकम हॅपी पीपल, जॉयफुल पीपल. आनी देव आमकां राखता, देव आमकां सांबाळटा. आयच्या दिसाक एक निचो घेवया मोगाल भोवनी भयणीनो. लेट अस ट्राय टू लिव्ह द लायफ ऑफ गॉड. एक पवित्र जिवीत जिवया, वायटान ते पयस करुया. लेट अस लिव्ह अ गुड लायफ. आदी पातकां देव आमकां बोक्षिता. गॉड इज लविंग, आमी पयले वाचपांत आयकलां. देव बोक्षिता, गॉड इज मर्सिफुल. वेन वी कम बॅक टू गॉड, देव आमचे सगळे पयस कोत्ता, वायट आहा ते. वावरुया मोगाल भोवनी भयणीनो, आयच्या फेस्ताच्या दिसाक बरें जिवीत जिवंक आमी एक निचो करुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गान आनी प्रितुमीच्या रोसनाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो, आंकवार मारयेंतान जल्मलो,
पोंच पिलाच्या काळ ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार मोगाळ भावनी भयणीनो, आमच्या काकुत्सार देवाक, मोगाळ देवाक, पवित्र देवा मुखार आमच्यो थोड्यो गरजो उबारुया. मोगाळा बापा, आमी मागताव आमच्या बापसाहेबा पासत, सगल्या पाद्री माद्री पासत आनी सगलीं जीं तुजें उतर परगोडटात, तांकां सगल्यांक कुडीची भलायकी, मोनाची शांती आनी तुजो वावर उर्बेन करूंक कुरपेन बोर म्हणून मागताव. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. मागताव बापा आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां पासत, सगल्या संवसाराच्या मिनिस्टरां पासत, ते आपले पोरचेताय बरें करूंक, सारकी ती पावलां ते मारूंक पावूंक तूंच तांकां तुजे कुरपेन बोर बापा. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. मोगाळा बापा, जायतीं आमची भाव भयणां हे कोविड-19 हे पिडेक सांपडल्यात. जायतीं जाणां भिरांतीन आपले दीस सारतात, मानसीक परिस्थिती बिगडल्या आनी आपलो जीव लेगीत सोंपोवचे परिस्थितीर थोडीं आसात. जायते जाणांचे कामां सुटल्यांत, बिझनस सकयल पडला. जायतीं आमची भावां भयणां परदेसांत आसात. जायते भावां भयणां तारवार आपले फामिली थंय पयस आसात. ह्या सगल्यांक त्रासान आसलेल्या मनशांक तुज्या हातान आमी उबारता बापा. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमचे सोर भोंवती आमची भावां भयणां तोरेकचे पिडेंत दुयेंसांत, त्रासांत आनी कोश्टांत दुमाळ्यांत सांपडल्यात. मोगाच्या जेजू, तूं आमचो पेकोंडार, बुजवणदार आनी आदार दिनार. आमची काकूत कोर आनी तुजे पेकोवणेचो हात ह्या सगल्यांचेर तूं उबार म्हूण आमी ह्या वेळार मागताव. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. हे मारेकार पिडेक लागून आमी भियोन आमच्या घरांनी रावल्या, पूण आमचे दोतोर, नर्सी, सगले मेडिकल स्टाफ, पुलीस, व्हॉलंटियर आनी जायते सोशल वर्कर आपलो जीव रिस्कार घालून पिडेक सांपडलेल्यांची सेवा करतात. तांकां तुजे कुरपेचो हात लाय आनी सेवा चाकरी करतना तांकां ही पिडे सोडशिले पयस दवर आनी तुजे माये मोगान तांकां आनी तांचे फामिलीक राख म्हणून आमी मागता बापा. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. स्वर्गींच्या बापा, जाय तो तूं आमचो मोग कोत्ताय. तुज्या पुताक जेजूक तुवें ह्या संवसारांत धाडलोय, आमकां नवें जिवीत दिवंक, आमकां वाट दाखोवंक. स्वर्गींची हेच वाटेन, हेच उजवाडान आमी सदांच जिवंक आनी चलूंक आमकां करपा दी बापा. आनी तेच भाशेन थोड्यो गरजो तुज्या मुखार ज्यो आमी घातल्यात, मागता ते तूं आयकून घे म्हूण तुज्या मोगाचे पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. आमचे दोन हात उबारून सर्वेस्पराक भेटूया. आमचे दोळे उबारून देवा वावर पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोवया. ताच्या मोगा सारको जावंक आमचो मोग ओपुया. दोनया तुझ्याच बऱ्यापणान हाड
एकटाव उंड्या सोऱ्या दाना जातली रोकडी साता आमकां जिवी दिवपी खाणा पिणा मोगळ भावनी भयणीनो, हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानता तसले जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, भावार्थान आनी मोगान पवित्र त्रित्वेचे नांव उच्चारून तुका भेटयता ती आमची सेवेची देणी पवित्र कोर आनी तांचे वरवीं आमीच तुका सदां वोपलोलें बलिदान जावंक निर्मी जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीधर आनी शासनाच्या देवा, सोर्फ खाल आनी सोर्फताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या एकल्याच पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं एकूच देव, एकलोच सर्वेस्पोर, पूण तुमी एकूच देव आसता, एकूच जण न्हय, बगोर एकाच देव सैबाचे ते एक जण. तुवें उगडापो करून दाखयलोलो हो तुजे मोहिमेचो गूठ आमी थीर भावार्थान सोत मानता आनी तुज्या पुताची तशीच पवित्र आत्म्याची तीच अंतोर नासलोली मोहिमा खालतेपणी अळकता. खऱ्या आनी शासनाच्या देवा, एक एकल्या जणाचो विशेष गुण आनी तेगायचे एकूच सोयंब आनी संस्कारी मोहिमा वंदून तुका आमी पोरणी-पाट करता. हीच मोहिमा वाखाणून देवदूत आनी सोर्गींचे दोलबार एकाच ताळ्यान तुझे किर्तन निरंतरी गायतात. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वचे आदी तांणी उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. तिसरो जबाब घेवन भावार्थाचो बूट परगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमया, संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं
एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरो असो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा गोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता. अंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत दोर मृता आनी सोर्फ काली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयलां. देवा आमच्या मोगाळ बापाक तेंच प्रार्थना सगळीं काळजांताव बापाक उलो मारया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओत्रेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर मृतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर इश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बरी करून मोगान काळजांताव एकामेकाक देवाची शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. मोगाळ भावनी भयणीनो, हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो खरो जिवो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
favor noi somia che moche tai tuka uloi bogore kuto maka favor shekur maka favor noi somia che moche tai tuka uloi bogore kutor maka favor shekur sorgi tuche shiwaso turai tuka sorko torko aila itu devo kirkor patkia pasu sorgi tuche shiwaso turai tuka sorko torko aila itu devo kirkor patkia pasu प्रार्थूया. सर्व पदवीदार देवा आमच्या बापा, ह्या दोबाचीक परबे दिसा तुका तुज्या पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमच्या एका देवाक पावार्थान पोरणीपाट करून ह्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला. तुमच्या जिवान ओदीक ओदीक आमकां भर आनी तुमच्या मोगान आम्हा समेस्तांक सुपूर्णायेन एक कोर. हे पुरी ह्या संवसारांत भावार्थान चलतना आनी शेकी स्वर्गार तुमकां रूप रूप पळयतना सगळें आमचें जिवीत भोव पवित्र त्रित्वेची निरंतर दिनवासनी आनी वाखाणणी जावन म्हूण मागता हांव. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेही सवे आसूं. सर्व पदवीदार देवबाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Kurpe borit saibeni Ame tuci oskot burgi Gotai dige mae amka Tucia diran sambal soda Kurpe borit saibeni Ame tuci oskot burgi Gotai dige mae amka Tucia diran sambal soda Tucia diran sambal soda Tucia diran sambal soda